जो तूं मोकोताय आमचे मोदे जेजूक धाडटाय हो मोगोर कुंदील वाचताको आपले जिवीत तुका भेटूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावांत विश्वास मोगून जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावांत विश्वास मोगून जाता सगळ्यांक मनशांक काळजांत दवरून ताची भक्ती आपली करून जेजू वरवीं तुका बसूं जेजू वरवीं जिवीत सोडूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावांत विश्वास मोगून जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावांत विश्वास मोगून जाता बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा पापाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं. मगाड बाबा भयणीनो आज पवित्र सभा पवित्र कुटुंबाची दबाची परब समारंभ था आणि आयज आमचो विशय आमची कुटुंबां अखंड भावार्थाची कुटुंबां करूंक वावरुया. पवित्र कुटुंब सगळ्या वाटांनी एक अखंड कुटुंब जावन गेलें जावं भावार्थान मागण्याच्या जिवितांत अप्रिती मोगाच्या करण्यांनी. हें कुटुंब आमच्या सगळ्या कुटुंबाक देख आनी नमुनो. तर ह्या कुटुंबांतल्यान दर एका वांगड्याची देख घेवन आमी सगळ्यांनी आमची कुटुंबां भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर आनी गोट करूं अशें आमचें क्रिस्त जिवीत संपूर्णायेन जिवंक त्याच पवित्र कुटुंबाक फुडें घालून आमकां सगल्यांक आदार आनी कृपा ह्या मिसांत मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानतात असली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें भोगसोणें देवान एकामेका लागीं मागुया. मगडाची चू पवित्र कुटुंब भावार्थाचें कुटुंब आमी आमच्या भुरग्यांक साहित्य दिलां पूण भावार्थ वाडोवंक जे उपाय आसले मागणें देवाचें उतर ताका चड भर घालूंक आमी ना. सोमिया काकलूतकर सोमिया काकलूतकर क्रिस्ता जेजू पवित्र कुटुंबांत मागण्यांक सदांच सुवात आसली. जायते वाड आमच्या जिवितांत आडखळी आयल्यात तेन्ना आमचे तेसाचे मागणें हेर मागणी आमी कुशीन दवरल्यान फाल्यां करतल्यो म्हूण फुडें धुकल्ल्या. क्रिस्ता काकलूतकर क्रिस्ता काकलूतकर मोगडा जेजू जें पवित्र कुटुंब प्रिती मोगाच्या कन्यांनी बांदलोलें कुटुंब. जायते पाड एकामेकाचेर आमी तापल्या रागान रावल्या उलयनासतना रावल्या आनी अप्रिती मोग आमच्या कुटुंबांत जायते फावट उणो जाला. सोमिया काकलूतकर सोमिया काकलूतकर सरपदवेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवा ओ स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वर देवा स्वर्गीच्या राया सर्पद्वेदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका लीन वाजता तुझ्या दूर वैभवापासून आमी तुका वाकंता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिडी तूं
संवसाराचे पाप काताय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्या पोसल्याय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा पवित्र कुटुंबाचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार घालून आवय बापाय भुरग्यां मदें मोग आनी मान कितलो पवित्र आनी कुटुंबाचें जिवीत कितलें मोलादीक तें तूं आमकां शिकयताय. तर आमच्या कुटुंबांनी सगल्यांनी एकामेकाचो हुस्को धरून आपल्या भुरग्यांक तुजी भुरगीं कशी वाडोवप आवय बापायक उजवाड आनी बळ दी आनी भुरग्यांक आपल्या वडिलांक खालती रावूंक आनी तांकां मानान लेखूंक मन दी. आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रादवोर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सगळी बसुया चितान देवाचें उतर आयकुया. सेवकाच्या पुस्तकांतले वाचप भुरग्याची वागणूक आवय बापाय सवय आनी मेवतली ती देणी. दुसऱ्या वासान भाग्योन पावलो कॉलस्करांक पळोवन आमचें जिवीत कसलें जावचें विचून काडलेली आमी पवित्र केल्ली जिवीत कसलें जावचें आनी आवय बापायक भुरग्यांक जण एकल्याक शिकोवन दितले. शिव वर्तमानान जेजूक देव तेंपलान भेटयलो ताची खबर आमी आयकतले. चितान देवाचें उतर आयकुया. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर भुरग्यां उद्देशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुतांचेर आवयची सोत्या गोट कोत्ता. जो बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक थेवो जमयलोल्या मनशाक परी. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्याच भुरग्यां बरोबर संतोश भोगतलो. ताच्या मागण्यांक फळ मेळटलो. जो आपल्या बापायक मानान वागयता तो लांब आवक जियेतलो. जो आपले आवयचें समाधान करता तो सर्वेस्पराची समूर्त पाळटा. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचे जाणटे पिरायेर ताचो सांबाळ कर. ताच्या जिवितान ताका दूख दिनाकाय. तो गिन्यानान ओसोक्त जायत जाल्यार पर्यान तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी गोटाय आसा म्हूण ताची बेपर्वा करूं नाका. बापायक दाखयलोलो मोयपास केन्नाच विसरूं वेचो ना. पूण तो मोयपास तुज्या पातकांचें फारीकपण करूंक उपेगाक पडटलो. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. तुमचो सगल्यांचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. आनीकदा म्हणुया. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती सदां ताच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या वणटी भितर सुफोल दाकांचे वाली परी फुलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोना थावन सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं.
सुकेस जाल्ल्या जेरुसल्यांत तुझ्या नाथरा पोंठरांक पोलोवंक तुका फावो जावं. जबाब: सर्वेस्पराच्या मार्गान चलता ती खरेंच भागी. बागयोन पावलोन कॉलस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमी देवाची विचून काडलोली, पवित केल्ली आनी भोव मोगाची पोरजां देखून तुमी दोयाल मोवाल काळजाची बोली कालतीं दुलोब आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचेर घराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां बोगशिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूं, कित्याक तो संपूर्णायची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राय चलूं, ही शांती तुमकां मेळूं आनी तुमी एकूच कूड घडूंक तुमकां आपयल्यान सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी ग्रेस जावं, सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बोध दियात. तुमचीं काळजां दिनवासान भरूं स्तोत्रांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी म्हणटात आनी कोत्तात तितलें सुम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. बायलांनो, सोम्याच्या एकवटान आसलोल्यांक सोबता तशें तुमच्या घोवांक कालत्यो रावात. पोतीनो, तुमच्या पत्नीचो मोग करात आनी तांचे तांय दारून जावं नाकात. भुरग्यांनो, सोगटांत आवय बापायक कालती रावात, हें सोम्याक मानता. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तिडोवं नाकात, नाजाल्यार तीं बेजूड जातलीं. देवाचें उतोरें. देवाचें उडोवकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoi, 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 Sorvespora. Zoi, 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 Sorvespora. Zoi, Sorvespora. Zoi, Sorvespora. Zoi, Sorvespora. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज करूं. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी ग्रेस जावं. Zoi, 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 Sorvespora. Zoi, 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 Sorvespora. Zoi, Sorvespora. Zoi, Sorvespora. Zoi, Sorvespora. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पर्वणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मारयेची शुद्धी करचे दीस व्हरले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसलेमाक व्हेलो, कित्याक जोण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवंक दिवचो अशें सुमर्तीन बरयलेलें आसा तें पाडून येवंक जाय आसलें. आनी त्या भायर सुमर्तीन सांगला त्या प्रमाणे कवड्याची जोडी नाजाल्यार पारव्याचे 2 पिले हांचो योद्न समर्पूंक जाय आसलो. तेन्ना सिम्याव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिमत मनीस जेरुसलेमांत आसलो. तो इस्रायलाची बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्परान मागलोल्याक पडले शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कोडीत केल्लें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बाळकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून ताणें म्हणलें, तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या चाकराक आतां दोनिया शांतीन वचूं दी म्हूण मागता, कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. पोरजांक उजवाडाय तो उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलचो प्रताप.
आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमियावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलांत जायतीं जाणां भुंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान वटूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक करूंक अशी देवान ह्या बाळकाक नेमला. ह्या वरवीं जायत्याची गोपीत चिंतनां उक्ती जातली आनी एक तोर्सात तुजो आत्मो आसपास वित्तली. आशेराच्या कुळाची फानुएलाची धूव आन्ना नांवाची एक बाकणारी नासली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बरोबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्सांचे पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणी करून ती देव भक्तीन जियेताली आनी देव मंदीर सांडिनासली. तिणेंय त्याच वेळार थंय पावून सरून देवाक वाखाणलो आनी जेरुसलेमाचे सोडवणेची वाट पळोवन आसलेल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाचे समर्थे प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिलियांत आपल्या नाजरेत नोकरांत परत गेली. भुरगो जाणवायेन भरोन गोठायेन वाडत वेतालो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाड बाबा भयणीनो, आयज आमी पवित्र कुटुंबाची देवाची परब समरमता. सगळी परिस्थिती सारकी आसली जाल्यार आमी खरीच भाशेन फॅमिली डे मनयतले आसल्या. पण ह्या वर्सा कोविड-19 लागून फॅमिली मिसांत वांटो घेवन आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागून पवित्र आमचें कुटुंब जावं आमी मागता आनी मिसांतल्यान देवाक मागणी उबारून देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेतल्या. एक देखीवंत फामील आसली. घोव बायल आनी ताची भुरगीं. देखीवंत ती कित्याक त्या कुटुंबांत मागणी आसली. त्या कुटुंबांत देवाचें उतर वाचप ताची खबर एकामेकाक सांगप आसलें. त्या कुटुंबांत माई मोग बोगसणें आसलें. आवय बापूय भुरगीं एकवटान एक सरान चिवक वावुरतना जायते पावट वयर सकयल जातालेच. अशीच एक धाकटुली घडणी तांच्या जिवितांत. एक दीस बापूय आपल्या भुरग्याक आपल्या चेडवाक घेवन इस्कॉलाक स्कुटरींतल्यान वतालो. सकाळचो वेळ तो. हे वाटेन ती वाटेन गाडयो जायते पाट लेफ्टान रायटान काडटात आमी जाणाव आनी जायते पाट बेजार जाता आमी. आनी त्या दिसा तोय बेजार जाता. सडनली कोणी गाडी काडली एक्सिडेंट जातलो असो लेफ्टांतल्यान फुडें व्हेली आनी बेजार जावन ताणें एक गाळ फायर अ बॅड वर्ड. चुपल्लें भुरगें फुडल्यान आसलें आनी त्या भुरग्यान म्हटलें, डाडा प्लीज स्टॉप स्टॉप प्लीज स्टॉप. आनी बापूय थांबलो. ही स्टॉप द बायक. आनी बायक थांबयल्या उपरांत भुरग्यान ह्या डॅडीक विचारलें, डाडा वॉट डीड यू से जस्ट नाव? डाडा वॉट डीड यू से जस्ट नाव? प्लीज रिपीट इट. बापायन चूक ओळखून घेतली. भुरग्यान ती आयकल्ली. तोंडांतलें वायट उतर भायर सरलेलें आनी बापायन आपले धुवेक म्हटलें, सॉरी बेबी. आनी भुरग्यान म्हटलें, लेट्स गो. होच भाव ओल्ड गोवा लिटर्जिकल एनिमेटर्स कोर्स करतालो. ताणें आमी भासाभास करतना ही खबर म्हाका सांगली. हांवें ताका विचारलें, तुज्या भुरग्या मुखार ल्हान जावं सॉरी म्हणप तुका कांय बगूंक ना? हें पर्पजली आसचें. तो म्हणूंक लागलो, भुरग्यांक आमी जायतें शिकयता आनी भुरग्यांक शिकयता आसतना जायत्यो वस्तू बऱ्यो न्हय त्यो आमी तांणी सोडून दिवंक मागता. जर आमची चूक जाली जाल्यार
जेन्ना भुरग्यांक आमी सांगता चूक जाल्यार बोगसोणें मागचें, आमी बोगसोणें मागून आमी तांकां देखीची जाता न्ही फादर, ताणें म्हणलें. दुबावीन मोकार बाबा भयणीनो, आमी आमची चूक ओळखून घेवन आमी बोगसोणें मागता तेन्ना देखीची जाता. असल्यो बऱ्यो फामिली, देखीवंत फामिली आमकां जायत्यो मेळटात. भावार्थान जियेतल्यो, देवाचेर पातयेवन जियेतल्यो, वयर सकयल जाता तेन्ना समजून बोगसून जियेतल्यो, आनी जाता ते भाशेन आपली कुटुंबां पवित्र कुटुंबा भाशेन पवित्र करूंक वावुरतल्यो. शाबासकी असल्या कुटुंबाक. थोड्यो फामिली आसात तांचो भावार्थ आलतो दोलतो, आनी तसोच भुरग्यांचोय बी तशें बा तशें आमी म्हणटा आमी. आयज आमचो विशय म्हणल्यार आवय बापूय क्रिस्ती तत्वां आनी भावार्थ आकारतली पयली भाव भयणां. आनी हेका लागून ओय जबाबदारी आमकां वडिलांक, तुमकां वडिलांक, आमच्या भुरग्यांक सगल्यांक आसा. आयची वाचपां आमकां जायतो संदेश दितात. पयलें वाचप, सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. कांय बरी सोबीत उतरांनी हें वाचप आमकां शिकोवन दिता. भुरग्यांनी आपूय बापाय सगळें कशें जिवचें, कसली तांची वागणूक जावची. हय, आवय बापाय आनी वडिलांक मान दिवंक हें वाचप आमकां आपयता. आनी जेन्ना आवय बापायक वडिलांक मान दितात आनी हें वाचप म्हणटा तुज्या बापायची आवयची मोत उडल्यार पासून दुसऱ्या वर्सांनी पिसो जाल्यार पासून तूं तांचो सांबाळ कर. आवय बापाय सगळें दाखयल्लो खरीत भाशेन मोयपास केन्नाच बेश्टो पिड्यार जावचो ना. 3 बेसांवां एके भाशेन बसयता. पयलें म्हटल्यार तूं जिवितान खुशाल जियेतलोय. तेन्ना आवय बापायक वडिलांक मान दिताय, तांकां तूं राखताय, सांबाळटाय. तुका लांब आवक मेवतलें. तुजी पातकां केल्यात जाल्यार त्या पातकाचें फारीकपण दिवंक ती तुज्यो कन्यो बऱ्यो उपकारतल्यो, तुजी पातकां भोगसतली. कोणाक आमकां नाका खुशाल जीव. कोणाक आमकां नाका आमी केदी भाशेन आमकां लांब आवक देवान दिवंक. कोणाक आमकां नाका आमची पातकां देवान भोगसल्लीं. उपाय आवय बापायक वडिलांक मान दी, तांचो सांबाळ कर. केला काय, कोत्तांव काय, करूंक सोदतांव काय, जण एकल्यान जबाब दिवंक जाय. हाचे दुसरें वाचप आमकां बागेवन पावलून कॉलॉस्करांक बरयल्ली चीट. तुमी विचून काडलेली पवित्र केल्ली उगडास कोत्ता. हय, आनी ताका लागून कसलें आमचें जिवीत जावचें आमकां सांगता. कसलें शेगूण आमच्या जिवितांत आसचें आमकां उगडास कोत्ता. तुमी देवाची विचून काडलेली पवित्र केल्ली भोव मोगाची पोरसां देखून तुमी दोयार मोवाड काळजाची भोली, खालती, दुलोप आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्याचेर घराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. सुमयान तुमकां भोगसली तेच परी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. पूण ह्या सगल्या वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूं. तुमचे मदें मोग आसूं. मोग ही गांठ जी आमकां एकठांय बांदून दवरता. आनी हेका लागून बायलांक, दादल्यांक, घोवांक, बायलांक, भुरग्यांक शिकोवन दिवन म्हणटा, बायलांनो, पत्नीनो, सोमयाच्या एकवटान आसलेल्या सोबतात असले तुमच्या घोवाक तुमी खालत्यो रावात. पत्नीनो, तुमच्या पत्नीचो मोग करात आनी तांची थाय धारूण जाय नाका. भुरग्यांनो, सोगटांक आवय बापाय खालती रावात हें सोमयाक मानता. हय, असलें आमचें जिवीत करूंक हें वाचप बागेवन पावलून बरयल्ली चीट आमकां उगडास करता. आनी हेच्या शुभ वर्तमानान आमकां पवित्र कुटुंबाची देख दवरता. पवित्र कुटुंब जेजू जल्मल्या उपरांत ताका देव तेंपलान भेटयता ही खबर आमी आयज कळ्या. ताका देव तेंपलान भेटोवंक गेली आनी पवित्र कुटुंबान ते एक जाण मनीस आसा, जुजे, मारिया आनी जेजू. जुजे एक धर्मवंत आनी नितीवंत मनीस आसलो. जायत्यो वस्तू ताका गिन्यानान सजमूक नान, आटापूक नान. देवाचो पूत मनीस जालो, पवित्र आत्म्या वचून तो संभोवलो, आंकवार मागीर गोरबेस आसा. कितल्यो वस्तू इजिप्तान पडून वचूंक जाय, भुरग्याची लोकगणटी करपाक थंय आनी मागीर गोठ्यान जल्म दिवंक जाय. देवाचो पूत हें सगलें कितें, पूण देवाचेर पातयेवन जियेलो, आपल्या आख्या जिवितान देवाची खोशी केलो.
मारी आमकां आसा सायबीन माय सुमूर्तीचे कायदे पाडून देव तेंपलांत वेता. जेजूक देव तेंपलांत भेटयता आपल्या पुतीन सांगाता. सुमूर्तीन आसले ते कायदे पाळटा. जायत्यो वस्तू समजनात तिका. एक तोर्सात आसपास तुज्या आत्म्यांत वित्तली तुजो आत्मो. कितें काय तें समजणी कितें काय. हो भुरगो जल्माक आयला तो जायत्यांक उठोवंक जायत्यांक सकला बसोंक. कितें काय तें समजना. पूण एकूच वत ही आसा हांव देवाची साकून जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरां प्रमाणे जी उतरां म्हणली ती जिवितांत पाडचे खातीर देवाचे खोशे प्रमाणे आपल्या आख्खें जिवीत सोकस्तांक फुडो केलो. जिवीत देवाच्या हातान सोडून ती जियेली. आनी जेजू देवाचो पूत तो. पूण तरी आसतना आवय बापाय खालती रावलो. तो जाणवायेन पिरायेन देवाचे गोठायेन वाडत गेलो. आनी हाचें वाचप आमकां शुभपान सांगता देवाचें बळ गोठाय ताचे सोबें देवाचो हात ताचे सोबें आसलो. हें तें कुटूंब पवित्र कुटूंब जाची परब आमी समरपता ताची देख घेवन आमची कुटुंबां तेच भाशेन बांदूंक आमी वावुरता. मोगाड आवय बापायनो आनी वडिलांनो तुमची जबाबदारी आगोड जबाबदारी. तुमची जबाबदारी एकदम व्हड जबाबदारी. तुमचो वावाड तुमी ओकोण सांबाळूंक जाय. क्रिस्ती तत्वां प्रमाणे तुमचें जिवीत तुमी बांदून हाडूंक जाय. तुमच्या भुरग्यांक तांचो वावाड गोट करूंक तुमीच पयलीं क्रिस्ती तत्वां जिवितांत घेवन जिवंक तांकां ती शिकोवंक जाय. ही तुमची जबाबदारी. केन्ना तांची जबाबदारी सुरू जाली ज्या दिसा तुमी लग्न जावंक इगोजेंत भितर सरलेल्या. लग्न जावंक इगोजेंत आयल्यात तेन्ना 3 प्रस्न मदें एक प्रस्न केल्लो आनी तुमकां विचारलेलें तुमकां देव भुरगीं बाळ दीत जाल्यार देवाचें देणें कशें तुमी मानून घेतल्यात आनी तांकां क्रिस्ताचे आनी पवित्र सभेचे शिकोवणे प्रमाणे वाडोवंक वावुरतल्यात. आनी सगल्यांनी कोणें चुको नासतना हय म्हूण जबाब दिल्लो ही जबाबदारी घेतली आनी मागीर लग्न संस्कार तुमी समरमलो ना म्हणल्यार घरावेचें पडटलें आसलें. पवित्र स्नानाक भुरग्यांक काडल्यात तेन्ना दारवट्याचेर भायल्यांत आसतना उमऱ्यार आसतना तुमकां प्रस्न केल्लो तुमी भुरग्याक कित्याक काडला. तुमी पवित्र सभे लागीं कितें मागतात भुरग्याक. जाल्यार तुमची जबाबदारी ही तांकां क्रिस्ताचे पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे ल्हान व्हड करूंक ही जबाबदारी तुमी समजतात आनी मानून घेतात. तुमी तेन्नाय वय म्हूण जबाब दिल्लो ना म्हणल्यार घरा वचचें पडटलें. तुमी जाणा आसली तुमची जबाबदारी ओळखून घेवन देवाच्या बोडाचेर पातयेवन हो जबाब तुमी दिल्लो. पूण जिवितांत पाडूंक सोंपें न्हय. जायती आगोडाय आमकां पडटा आनी आमची भुरगीं कोणाक आमी सोद करूंक जाता. मातयेचीं आयदनां तीं कवचेची हेच भाशेन आयदनां तीं बरे भाशेन सांबाळूंक जाय. मातयेचें आयदन पडलें फुटूंक शकता. कवचेचें आयदन पडलें ताचो विबाड जाता. मोगाड बाबा भयणो तुमचो आवडो म्हणल्यार भुरगीं बरीं जालोलीं भुरगीं शिकलोलीं व्हडलीं जालोलीं बरें नांव हाडलोलें तुमकां जाय. खंयच्याय आवय बापायक हें जाय. ताका लागून उपाय तुमी घेतात. ट्युशनाक धाडूंक जाय कोचिंग क्लासीस जाय म्युजीक योगा स्विमींग आदी सगल्यो वस्तू. दुसरे वाटेन कंप्युटर व्हिडिओ गेम दुसरे सगळे तुमी आनी दुसरे वस्तू सवलती मागतात त्यो जावं मोबायल जाय जावं पयशे जाय मोटरसायकल जाय भुरग्यांक खुशाल आसचे खातीर दितात तुमी. भावाच्या नदरेन कितें दितात तुमी काय. धर्मा वाटेन कितें दिवंक तुमी वावुरल्यात काय. तुमची भुरगीं दुबावेन बरी जाल्लीं जाय जाल्यार आमची एक जब म्हटल्यार आमी तांकां देखीची जावंक जाय. आमकां जाय की आमच्या भुरग्यांनी थोड्यो वस्तू सोडलेल्यो. तुमकां नाका तुमच्या भुरग्यांनी खोटी मारलेल्यो मडको जुगार खेळलेलो बेबदिकायेक लोबदल्ली गाडी फस्ती मारलेल्यो तुमकां नाका. पूण आमी तांचे सोबें कितें घडलेलें नाका तें दिसतलें जाल्यार आमी तांकां देखीची जावंक जाय नमुन्याची जावंक जाय. अशें म्हणलेलें आसा वॅल्यूज आर नॉट बॉट दे आर गॉट. बरें तशें वायट भुरगीं पळेतात आनी ते शिकतात. बरी तत्वां शिकयलीं बरी तत्वां भुरगीं शिकतलीं. अशें जाल्यार कितें आमी करतले काय 2-3 वस्तू आमकां आयज घेवया. आमचो भावार्थ आमी खोलावया. अशें म्हणलेलें आसा वेन रूट्स आर डीप there is no reason to fear the wind. When the roots are deep there is no reason to fear the wind. झाडाची पानां जर खोल आसतात वारो कितलोय आलता दोलता जाय सकयल पडटा दिसता जाय पूण तें पडचें ना कित्याक ताची पानां घट आसात. आमच्याय घरांत
मागणे करून देवाचें उतर वाचून नियाडून आमचो भावार्थ आमी घट करुया, भावार्थ आमी खोलावया. आलतो धोलतो भावार्थ जाला, आमच्या भावार्थाक घटाय दी म्हूण त्याच देवा लागीं मागुया. दुसरी गोष्ट, बरी तत्वां आपणावया, एकामेकाक आदार दिवया. आमी बरें करुया भुरग्यांक आनी दुसऱ्यांक बरें करून शिकोवया. एकल्याक तरी आदार ह्या सुमानान दिवंक आमी वावुरचो. एकल्याचें जिवीत बदलोवन कितें अजाप जातलें असो प्रस्न घडये आमकां येवंक जाता. उगडास धरया. हेल्पिंग वन पर्सन मायट नॉट चेंज द होल वर्ल्ड, बट इट कूड चेंज द वर्ल्ड फॉर दॅट वन पर्सन. हेल्पिंग वन पर्सन मायट नॉट चेंज द होल वर्ल्ड, बट इट कूड चेंज द वर्ल्ड फॉर दॅट वन पर्सन. तशें जाल्यार कितें पूण बरें ह्या सुमानान आमी करुया. तिसरी गोश्ट, चुकलोल्यांक बोगसणें, चुकलोल्यांक जाल्यार चुकता तेन्ना बोगसणें मागुया. पडल्या जाल्यार उठुया. पवित्र कुटुंबाच्या सहकारान नवी वाट धरुया. उगडास धरुया. Life is very similar to a boxing ring. Defeat is not declared when you fall down. It's declared when you refuse to rise up. It is declared when you refuse to rise up. पडले आमी, उठुया आमी. जिजूचें बळ कोठाय घेवया आमी. हय, आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक जायते बड बरें पडटलें हांव. जायते बड आमचें जिवीत सोंपें जावचें ना. कितलीं वर्सां आमी जियेतले हांव, कितलीं वर्सां ह्या संवसारांत आमी आसतले हांव, आमी नकळो. पूण बरें सेगुणी जिवीत जियोया. हय, अशें करून देवाक मानता तसलें जिवीत आमचें जातलें अशें म्हणलेलें आसा. लीड युअर लायफ सिमिलर टू अ डिक्शनरी, प्रोवायडींग मिनींग टू एवरी वन हू रिफर्स यू. लीड युअर लायफ सिमिलर टू अ डिक्शनरी, प्रोवायडींग मिनींग टू एवरी वन हू रिफर्स यू. कोणी म्हजेशी येता, बूत घेवंक येता, समजणी मागूंक येता, बोगसणें मागूंक येता. डिक्शनरी भाशेचो डिक्शनरी उतराचो मिनींग सोदता, हांव तो मिनींग दिता. आमच्या जिवितांत तें आसचें. कित्याक देव आमचे सगळें आमचे उद्देशी वावुरता. कॅन वी डू इट? सोंपें न्हय. ह्या मिसांत तो जेजू आमच्या काळजांत येतलो, आमची गोठाय बड जातलो. तेच पवित्र कुटुंबाक आयचे उलो मारया. आमचें कुटुंब पवित्र कुटुंब अशें करूंक आनी आमची वागणूक देवाक मानता तसली जावंक आनी आमी देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक देवाचो आदार कृपा गोठाय बड मागून घेवया. उबी रावया. आमचो बाबा सुबे माता सारून सगळ्यांनी म्हणचें सत मानता देवा, सर पवित्र बाप्पा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुस्सात सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताचे मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आमची जरी मागणी बापोड्यान आमी घालुया. एका मागण्या फाटल्यान जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका म्हणया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या बाप साहेबान सगळ्या बिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी हेर पवित्र सभेच्या वडिलांनी अखंड भावार्थाचें जिवीत जिवंक आनी आमची क्रिस्ती कुटुंबां असल्याच अखंड भावार्थाचेर बांदून हाडूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी देवाचो थाडो आयकून कुटुंबां बऱ्या तत्वाचेर बांदून हाडूंक सगळो तोकोस घेवंक तांकां खरीतूच वाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांनी भुरग्यांक संवसारी नदरेन सगळ्यो सवलती दिताना त्याच बरोबर तांचें जिवीत क्रिस्ती तत्वांनी ग्रेस करूंक आनी अशें आमचें कुटुंबीक जिवीत अर्थाभरीत जावंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. कोविड-19 ह्या रोगाक लागून आमच्या कुटुंबाचेर
आमचे पवित्र सभेचेर आनी तशेंच आमच्या समाजाचेर ताचो खोल परिणाम जावन जिविताक जाला. हे परिस्थितीत आमी आमचो भावार्थ सांबाळला, तर आमच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ म्हूण आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. मोगाड बापा, आमच्या काळजांतल्या आवडी आमची मागणी तुजे पड्यांत आमी दवरल्या. आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमची कुटुंबां अकोण भावार्थाचेर तुज्या उतराचेर बांदून हाडूंक आमकां कृपा दी. पवित्र कुटुंबा भशेन आमची कुटुंबां कर. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. आमची काळजां दवरता, सुखानी दूख सोडून गेले. जेजू तुका भेटयता, सुखानी दूख सोडून गेले. जेजू तुका भेटयता, उदकाच्या देव्या वरी आमकां तुज्या घेरता. क्रुसाचेर तुजी बरी जेजू मनशाक दारोना. क्रुसाचेर तुजी बरी जेजू मनशाक दारोना. म्हज्या बाबा बडीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदात देवा बापाक मानता तसलींच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. मोगाड बापा, आमी तुका हो फारीकपणाचो योद्न समर्पिता आनी देवाचे आंकवार मायेचे आनी भाग्यवान जुजेचे विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतीन थीर दवर म्हूण खालतेपणी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी ससनाचे देवा सर्व कडेन सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोकताय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुक्या जोडलो ओ विनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापाचो समेस मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit darbaraco सर्वेस्पोर Sorgani संसार पोल्या तुझ्या वैभवा. O sorgi तुका सोय, O sorgi तुका सोय, O sorgi tuka, soy, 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 soy. O sorgi tuka, soy. सर्वेस्पोराचे नावी, येता ताका सोय, सोय. O sorgi tuka, soy, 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 soy. O sorgi tuka, soy. बापा, खरोच न्हू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून दिली पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सांवती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हेरकर. पातकाचें बॉक्सोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वाजवतलें. हे म्हज्या उगडासा कर. Jezu तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनः जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडां रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्र तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगा ती तिच्या पती भाग्यवंत दोता आनी सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सगाथा तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सगाथा, त्याच जेजू टाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वविधार बाप, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमची भुरगीं बापाचीच भुरगीं कशी आमी वाडोवंक हे सुरवातीच्या प्रार्थनान आमी मागला. देवाक आमच्या बापा म्हणून उलो मागता. तोच बाप आमकां राखता, सांबाळटा. आमचें कुटूंब देवाच्या हातांत घालून सगल्यांक आमकां राखन सांबाळ म्हूण आनी पवित्र कुटुंबा भशेन आमची कुटुंबां कर म्हूण मागून जेजू शिकयल्लें मागण्या म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुसरे पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भशेन वत्रिकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. समिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. समियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोड. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोड. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
आमचें कुटुंबीक जिवीत अखोण क्रिस्ती तत्वांचेर बांदून हाडूंक तो जेजू आमच्या काळजान येता गोठायेन बोधता. ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती त्या जेवणाक आपयल्ली सगळी आमी सुभागी. सोम्या ते म्हजे भितरलेचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu balso mestaco, taco papa puriamco, bałbojni ami sogli, sorve spora ci burgi. Tato baba punyato koratmo eka mekaso so ave so yavin kela tumso pelia tumi kota title Cores Santa Paga Pauli Coratmo eka mekazo so ave so yavin kela tumso pelia tumi kota title Cores
प्रार्थूया. बोमगड बापा, एका खालत्या कुटुंबांत जल्मल्ल्या तुज्या पुताचे मासाचो गोत आमी शिवला. आतां दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. पवित्र कुटुंबाचे सुगूण सदां नियाडून आमी घरांत आनी घरा भायर मोगान आनी शांतीन जियो. पेल्याची सेवा करूं आनी मनशा मदें शांती विस्तारूंक वावरूं. अशें पवित्र कुटुंबाचें सारकें आमचे भोंवतणी फाकोवंक आमकां बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशी बसुया. मोगाट बाबा कडेन तुमी पवित्र कुटुंबाची परब समरून थांव. म्हणटकच हांव तुमकां सगल्यांक पातकुराच्या म्हज्या नांवान उनुनीत परबी दितां. आमची कुटुंबां पवित्र कुटुंबा भाशेन देख घेवन बागेवन तुजेची आमच्या मागीर सायबिणीची आनी जेजूची आमची कुटुंबां पवित्र जावची हो आमचो आवडो. आनी सुद्दां आमी तुमचे पासत मागता तुमी एकामेका पासत मागून आमची कुटुंबां भावार्थाच्या बुन्यादीर घट्ट बांदलेली जावं, प्रिती मोगाचेर घट्ट बांदलेली जावं. देवाच्या हातांत घालुया, देवाचो आशिर्वाद घेवन घालया. त्या दिसांनी आमची हे भाशेन कार्यावळ जातली. सोमारा दीस भुरग्यां खातीर मीस 8:30 वाजता. तशेंच मंगळारा दीस जाणट्या पिडेस्तां आनी 65 वर्सां जाल्याचे वयर भावा भयणां खातीर मीस 10 वाजता. मंगळारा दीस 10 वाजता. भुरग्यांचे मीस 8:30 वाजता. एकतीसवेर तशेंच मीस आसा 8:30 वाजता. जी कोण आमची भाव भयणां कोविडांतल्यान बरीं जाल्यान तांचे फॅमिलीक, जी कोण भाव भयणां जांचे करीत भाशेन घरांत मार्चांत आजू पासून मरना जाल्यान दुखेत आसात, त्या पावट तेंची डायरेक्टली सिमेत करून आमी तांकां माती केल्या मागीर प्रायवेटली मीस केला. तांच्या कुटुंबाक जे आमचे फ्रंटियर्स आसात, नर्सीस, डॉक्टर्स आनी हेल्थ सेंटरांत दुसरे कडेन वावुरतात, तांकां सगल्यांक आमी हे मीस दवरला 30 तारखेर बुधवारा दीस सांजे सकाळीं 8:30 वाजता. 31वेर आमी दिनवासेचे मीस कोणाचा वांटो घेवंक आमी मागला. हय, तुमकां कळयलां त्या प्रमाणे तुमी तातूंत वांटो घेवचो. गरजेचें म्हणटा तें पयलेर आनी सांजे 31st इवनींग सांजे 6 वाजता मीस आनी दुसरें 8 वाजता मीस आसा. तशेंच पयलेर सकाळीं 6 वाजता, मागीर 7:30 वाजता आनी 9 वाजता. फातराडे कपेलान मीस 7 वाजता. नातालांक केलां ते भाशेन कोणाकूय मिसांत वांटो घेवंक जाय जाल्यार ताणें येवन आपलीं नांवां दिवचीं. बेरेस्तार सांजे शुक्रार दीस हे मिसांत वांटो घेवंक सोदतात जाल्यार हय, सोमारातान फाल्यां सोमारातान मांडे फ्रॉम मांडे ऑफिसाच्या वेळार येवन नांवां दिवचीं. वेळ सांगता कित्याक तरी जाय ती घुसपागोंदळ जाता. वेळ सकाळीं 9 ती 12:30, सांजे 3 ती 5:30. उपकार करून 2 मिसांक नांवां दिवचीं न्हय. नातालांक जालां एकल्यांनी फॅमिलीन थोडे 2-3 मिसां पासून नांवां दिल्या आनी जायत्यांक मिसाक ते सकाळीं बेगीन येवंक जाय, मागीर दुसऱ्या मिसांक एडजस्ट करचें पडलां. प्लीज डोंट डू दॅट अगेन. एकल्यान येवन फॅमिलीची नांवां बरोवचीं आनी येताना नांवां बरोवन हाडचीं. सोंपें जाता, फास्ट बरोवन हाडचीं. वाडो खंयचो आनी मिसाचो वेळ खंयचो हाडटा जाल्यार तुमी दितल्या, नाजाल्यार मातशें एडजस्ट करून आमी मागतल्या. त्या प्रमाणे आमची मांडावळ जातली. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस पळोवत तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सत्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Shadi, shadi.